पड़ा रे आज तो काळू पळयना आज तो न्हय वागडेश्वर आज तो सकाळ पोय कसो शीत आनी आज तो बायकां घोडे आनी आज जे रामा कडेन आज जे गांव आसा ते गांव आज जे गव्हर्मेंट जो उठला तो सगळा गांव बुडोवन घालपाक लोकांक पाड घालपाक आज जे जे पाडणो म्हणून देव म्हणून येयल्ले आनी थंय बांद घालपाक म्हणून तयार जाले ते देवाक सुद्दां हे थळाक कोण आसा अधिकारी तेणे तिका धांवडयलें जे तो बांद घालो जाल्यार ती न्हंय तो केपें सोडपाक मेळ्ळी केन्ना हे गांव सगळे पेट्यार जातले आनी हे बुडटले अशें म्हणून तो बांद तेंच्यांनी पाडणवाक धांवडोवन आतां हे दुसरी पाडणो हे द्वैत जाल्यार राक्षस हे राक्षसा आयच्या दिसा आयज तारखेच्यान जे राक्षस कोण भितर जाल्यार तितून तुवें आयच्या दिसान तुवें कुशी मारवान धर कुड्डार धर मरार धर हे जे जे जाग्यार देवसार आसा तितल्यांनी तिका सत्यनाश करून काबार करपाक जाय कोणूय थंय जमनी हात मार जस्तो पूल बांदता सुद्दां तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलें देवानी थंय बांदनाय म्हणत तो सुद्दां तुमी तो देवाक वाट जाय अशें म्हणून ते बांदून त्या मानसाक करून ताका दोरिल्यार तो पूल बांदलो आनी आतां ते बंद करपाक सोदता न्हय तेजेर कितें तरी गव्हर्मेंटान तेजेर कांय करची न्हू आनी ते बांद घालची न्हू जे सगळे गांव बुडटले आनी ते दोंगर कोसळोन लोकांक सत्यनाश जातले अशें म्हणून आज ते खुर्ची मारून आज जे प्रिंसिपलाक शिवराक जर तुजी हितून जुवारी न्हय हें पळय जें कितें जाता ते तुवें खुर्ची मारून आनी ते घोड्या पायकान आनी ते श्री कृष्णान एक मती करून आज ते थंय बांद घालपाक वता तेका ते कांय करून दिवपाक जायना आनी तुमची तकली पळय कितें वायट आसा ती सगळी गव्हर्मेंट आली ती सगळी तिंगा धांवडोवन आज जे बाळका ह्या कडेन आज जे प्रिंसिपलांतल्यान शिवरातल्यान जो मोर्ची काडून अशें म्हणून मोर्ची काडटात तेच मोर्ची तिगे जावन आनी बरें त्या गव्हर्मेंटान सगळें फाटीं दवरून तो स्क्रॅप म्हणून करून उडोवन आनी तो म्हणटा टेंडर म्हणटा कांय ना आनी अशें करून न्हय आनी त्या गव्हर्मेंटान अशें तरी बुद्ध दिवं नये अशें म्हणून जशें देवा धांवडले तशें हे गव्हर्मेंटान देवानी तशें धांवडोवपाक जाय परत म्हणटा निराबान सारक्या जावन खंय जावन बांद घालपाक ना बांद घालना हे जुवारी न्हय सुट्टी पडटी न्हय ही आख्खे सोदी धरून ते सगळे धरून बुडोवन लोकांक गांव बुडोवन जाल्यार सगळें काबार जातले हो गव्हर्मेंट लोकांचे खेळ करता हो पयशे लागून ते करूं दिनय आनी बरे भशेन पयशे मारून तशें तुमी आडयल्ले तशें आतां तुमी आडोवन धरून आनी बरे भशेन हिंगा ही रॅली काडपाक आडोवन दिवन आनी बरे भशेन हिंगा फुडली कार्य करपाक सांगपाक देवा श्री पुष्परू महाराज की जय ताका लाय पयलीं मरे काम सुरू कर आयज मिराबागाचो अंत जो आसा तो पळोवपाचो सरकार प्रयत्न करता आयज तुमी पुरुश मारो जे जागृत देवस्थान आसा कुडचडे थंयच्यान तुमी रॅलीक सुरवात केल्ली आसा कशे पद्दतीन रॅली तुमगेल्या सरकाराक कितें तुमी हे दिवपाक पळयता सरकाराक आमी सांगूंक सोदता की आमची जी एकवट आसा ती दाखोवंक सोदता ह्या मशालींतल्यान आनी आमी हो केन्नाय बंदारो थंय जावपाक दिवपाना जो हे अत्याचार करतात हेंची पुरो जाले आतां अत्याचार आतां आमी सगळे लोक पेटोवन उठल्यात आनी हेंकां आमी दाखयतले म्हणून आज आमी हे रॅलींतल्यान तांकां दाखोवंक सोदता विरुद्ध सगळे गोंयचे लोक आयज भायर सरलेले आसात आनी आयज जी क्रांती जी घडपाक जाय ती आयज क्रांती आमकां घडटना दिसता जे 18 जुनाक जी क्रांती घडलेली आनी आमी गोंय आमचे स्वतंत्र केल्ले तीच क्रांती आतां गोंयांत घडटली आनी आयज हे बीजेपी सरकाराक हो लोकूच आयज दाखोवन दितलो आयज तुमच्या सगळ्या जे सावड्ड्या कुडचडे आनी सांग्या मतदारसंघाच्या जे लोक हांगा हजर आसात तुमच्या सगळ्यांच्या मनापासून आभार करता तुम्ही जो तुमच्या
गावा खातीर या आमच्या देवळा खातीर आमच्या सैमा खातीर जो मोग तुमच्या काळजात आसा तोच हो मोगा खातीर तुम्ही हे सगळे लोक हांगा जमा जाल्ले आसात आणि ही शक्ती आयज सरकाराक खंय तरी रस्त्यार हाडटलीच आणि हो आमकां ठाम विश्वास आसा आयज गोंयचो लोक उठलेलो आसा आणि आता हेंची सगळ्यांची आता फुटपाची आसा हे सरकारान लक्षात दवरचें। आयज आमच्या मदीं जे आमचे मानेस्त आसात हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, जे पयसुल्ल्यान जे सोशल एक्टिविस्ट येयल्ले आसा जे लिडर्स आमकां हांगा आमच्या ह्या आंदोलनाक वांटेकार जाल्ले आसा। संघान जो भंडारो येता ताच्या आंदोलनाक गोंयभरच्यान आयिल्ले सगळे एक्टिविस्ट सगळे गोंय प्रेमी आनी खास करून सावड्डे सांगे आनी कुडचड्या वयले सगळे लोक जे आज एकठांय जाल्या ह्या मशाल रॅलीक तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा येवकार। आज गोंयभर जर आमी पळयत पेडणे ते काणकोण प्रत्येक गोंयकार आज रस्त्यार आंदोलन करता। आज सकाळी सांत आंद्रेचे लोक आझाद मैदानाचेर बसल्या। गेल्ल्या म्हयन्याक आमी पळयले चिमलाचे लोक जवळ जवळ 32 दीस आंदोलनाक बसले युनिटी मॉलाचेर। तुवेचे लोक हॉस्पिटल जाय म्हणून आंदोलनाक बसले। आज गोंयभर या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान अक्षरशः गोंयकारांक रस्त्यार हाडले। एक मंत्री काल सांगता की 45,000 लोक म्हणटा तो आपूण हाडटलो आपल्या भोंवतणी राखपाक। तेका खबर ना गोंयान 15 लाख लोक आसा। 45,000 15 लाखाक पयले जाल्यार 3% जाता। जर तर हे 97% 97% जर तर गोंयकार जर एक जाले जाल्यार असले मंत्री व्हांवून वतले ही तांकां कल्पना ना। आता 12 दीस जाले ही संघटना बंधारो नाका म्हणून थंय बसल्या। गांवचे लोकांक हो प्रोजेक्ट नाका पूण सरकार खंय तरी जबरदस्ती लोकांच्या माथ्यार हो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता। आता ह्या प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार आमी जेन्ना फाटी गेल्ले तांकां पाठिंबो दिवपाक तेन्ना आमी थंय सांगिल्ले की सरकारूच क्लियर ना। सरकाराची 3 कागदां आमी पयली। एक कागद म्हणटा की 50 MLDचो थंय पंप येता, दुसऱ्या कागदान ते म्हणटा 30 MLDचो पंप येता आणि जे नवे लेटेस्ट जे तांणी पब्लीक हियरिंगाक जो नोटीस काडल्या कलेक्टरान ती 60 MLD म्हणटा। म्हणजे पयली सरकाराकूच खबर ना बाबा आमकां कितले करोड खावपाक जाय ते पयली तुम्ही क्लियर करा। बसा तिनूय आमदार बसा। आता हे सदांच डबल इंजिनाचे सरकार म्हणटा पूण हो प्रोजेक्ट जर पयलो आमी जाल्यार हो ट्रिपल इंजिन आमदाराचे करप्शनाचे हे स्कॅम। कित्याक तिनूय आमदार जे लागतात कुडचडे आसतले सावड्डे आसतले सांगे आसतले हे तिनूय आमदार भारतीय जनता पार्टीचे। म्हाका दिसता तेंच्या भितर कोफुजाव जाला की कोण कितले करोड खातलो काय वाटो तांकां सारको वचना दिसता म्हाका 1/3 म्हणून ते 50चे 30 30चे 60 जाता। आता गेल्ल्या आठवड्याक महाशिवरात्र जाली। ह्याच आठवड्याक महाशिवरात्र आशिल्ली। नमस्कार। आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठारांत जो बंधारो जावपाचो जलसोर्स खात्याचो तेजे खातीर विरोध जो आसा तो विरोध वारंवार जाता आनी तेचे लोकूय उठून पडलेले आसा। आनीक अशें आसतना 12 दीस आयज पूर्ण जातात आनी ह्या 12व्या दिसा लोकांनी शपथ घेतली की आमी हांगा मशाल रॅली काडटले आनी मशाल रॅली काडून सरकाराक खंय तरी जाग हाडून दिवपाचो प्रयत्न करतले। आयज सरकार वारंवार फेलियर गेल्लो आसा। सरकार आयज पळोवपाक गेल्यार सगळ्या लोकांक रस्त्यार हाडटा हे प्रत्येक लोकांक दिसून येयल्लें आसा। ताका लागून संपूर्ण गोंयकार जे आसा ते आयज उठून पेटपाची गरज आसा कारण गोंय जर पेटलें जाल्यार अनेकांची फुटतली हें सरकाराक खबर आसा। आयज ज्या पद्दतीन युनिटी मॉल आसले किंवा बंधारो आसलो किंवा बाकीचे IIT प्रोजेक्ट आसले किंवा बाकीचे सगळे जे प्रोजेक्ट येतात ते लोक हिता खातीर न्हू तर हेंगे स्वताची बॉल्स भरपा खातीर हें लोकांक खबर आसा। आनी सरकार आयज जर पळयत जाल्यार सरकार हो मुद्दम करून लोकांच्या माथ्यार हे सगळे प्रोजेक्ट हाडून मारता आनी हेजे विरोधाक लोक जे आसा ते उठून पेटलेले आसा। आयज जर पळयत जाल्यार महारेलीचें आयोजन जें आसा मशाल रॅलीचें हे मशाल रॅलीचें आयोजन पुरुषमारू देव जो आसा कुडचडेचो आराध्य देव आनी एक जागृत देव जो मारू म्हणटा आमी हे हांगच्यानय सुरू जाल्ले आसा। आनी स्टेजीर जर पळयल्यार मोठे मोठे लिडर जे आसा ते येयल्ले आसा आनी लोक जे आसा शेकड्यांनी लोक तुमी फाटल्यान पळयता शेकड्यांनी लोक ह्या मशाल रॅलीक सहभागी जाल्ले आसा। म्हणटा सरकारान आतां जागी जावपाक जाय ना अशाच ह्या मसालीच्या आगीन सरकार खंय तरी करपोन वयतलो असो इशारो ह्या लोकांनी दिल्लो आसा। इन गोवा ती उदय देयकर कुडचडे।